मोबाईल दे मोबाईल तू खरं घेऊन मला या तर भावा गेल्या तू कोयती घेऊन मारा राव तुला सांगतो आम्ही देवा सकाळी किती झालंय 11:30 सुमार उल्हास नायक म्हणतो आमगे रायडें गेलो तेगे रेडे सांडलो म्हण रेडे सांडलो म्हणले आमगे मशा तेणें येवन पळयलो जाल्यार आमगे मशींतल्यान ना मागीर कितें म्हणून पावलो तो बॉम्बो जर तेजे घर खंय काडून पावलो तशें म्हाजो भाव आनी उल्हास ते काडले आनी ते भाव ताका दाखोवपाक गेलो उल्हासाक तेजें घर खंय तें दाखोवपाक मधू दाखोवपाक गेले कडेन ते दिपाक म्हणटा तेणी मधूचो फोन काडून गेलो तूं हिंग कितें तेज्या वांगडा दाखोवपाक येयलो म्हण आमचें घर कितें दाखोवपाक येयलो अशें म्हणलें आनी मोबायल काडून गेलो मोबायल काडून घेतकीर मधू काडलो आनी तो उल्हास थिंगाच रावलो मधू काडलो आनी सकयल येयलो म्हाका सांगपाक अशें अशें जालें म्हणून पावलो आपूण वयर गेलो आपल्या दिपकान मोबायल काडून गेलो मोबायल काडून घेतल्यार बरें हांव विचारता म्हणलें हांव गेलो मागीर वयर परतून जाल्यार दिपक म्हणलें भायर यो भायर म्हणल्यार भितर आंगणा आहलें भायर यो म्हणलें दिपक आतां मधू मोबायल कित्याक काडून गेला तो मोबायल दी म्हणलें कळ्ळें तुका ना आपूण दिना म्हणून पावलो तूं जाता तें कोण पावलो आपूण मोबायल दिना ओके म्हणल्यार मोबायल हे उलयता तोंडा तोंड जाता जाता तेंगे बॉम्बो जोरे आनी जानू जोरे दोगांच्यांनी आनी दिपाकान लागून तिगांचे एटॅक केले मागे भावाचेर तुका हे गेले पारय आनी कोयती आनी हातीचेर घाय गेलो तकली फोडली भावाची पुराय डॅमेज आनी हिंगाय तोक मारले दोळ्या कडेन आनी अशें करून जालें तेजे नंतर मागीर आमी कंप्लेंट केली 102 फोन केलो तेजे नंतर मागीर हॉस्पिटल व्हरलो काणकोण हाडटकीर मागीर काणकोण सावन ताका मडगांव वयलो मडगांव सावन GMC धाडला आनी तो सिरियस आसा खूब